and welcome back to Ingo News. Travelers entering Goa through the Polium checkpost are greeted with moon-like craters as cement roads have become a major concern. The crater-filled stretch is causing inconvenience and potential hazard for the motorist, highlighting the need for urgent repairs to ensure safe passage at the state's southern gateway. कर्नाटका टू गोवा आणि ही आमची गोवा बॉर्डर. वेलकम टू गोवा अशें म्हूण बरयल्लें आसा, पूण हांगा परिस्थिती मातशी बिकट आसा. कर्नाटकाच्यान गोंयान येतलो आनी हांगा काणकोण पुलीस जे आसात, गोंयची बॉर्डरचे पुलीस, काणकोण पुशणावले पुलीस लागतात आनी हांगा पावरफूल चेकिंग उरता. आनी काणकोणचे PI हरीश रावत देसाय आनी स्ट्रिक्ट ऑर्डर सोडल्या की प्रत्येक गाडी चेक करून सोडा म्हूण. आनी गाडी चेक करतलो म्हळ्यार आपणें हांगा पार्क करची पडटा आनी हांगा पार्क करतलो जाल्यार जवळ जवळ 1.5 ते 2 फूट डीप आसा. आनी हांगा जर गाडी घालत भितर जाल्यार गाडी उलटी पडपाक शकता. परिस्थिती पळयात. आनी मागीर जो मनीस पार्क कर म्हणटा त्या मनशाक गाळी पडपाक शकता. कशी परिस्थिती निर्माण जाल्या. गोवा टू कर्नाटका बॉर्डर माजाळी म्हणटा ती, ही परिस्थिती निर्माण जाल्ले कारणान हांगा कोणी तरी लक्ष घालपा जाय. हांगा डेव्हलपमेंट करतात, रस्तो रुंद करतात म्हणून आमकां सांगले. हांगा भरपूर फातर मांडले, लेवलिंग केलें, पूण खंयचे कडेन कांय ना. सगळे फातर उडून गेले आनी स्विमींग पूल जाल्यार चला. वेलकम टू गोवा म्हणटा तेन्ना बरें डिसेंट उरपाक जाय, पूण हांगा रस्त्याच्या सायडीच्यान कितल्यो खळगी पडल्यात ही पळयात. तर सत्तनात एक बोर्ड मारलो आसा, वेलकम टू गोवा, अतिथी देवो भव. आता अतिथी देवो भव म्हणजे कितें म्हळ्यार तुमी बरे कर पर्यटक या, गोंयची बरी ट्युरिस्टां तुमी एन्जॉय कराय. लोकांनी कशें एन्जॉय करप, ह्या स्विमींग पुलान न्हांवून फुडें वचपाचें. आज पूण हांगा परिस्थिती पळय कितें जाला ती. PWD खातें जे कोणा कडेन आसा ताचे कडेन एक प्रश्न करता, तुमी ह्यो वेलकम टू गोवा म्हण बोर्ड मारला तो एक तर कांड उडया, नाजाल्यार तो थंय धांवत नाका. पण वेलकम करतना हे लोकांक ह्या फोंडांतल्यान वचपाचें, ह्या फोंडांतल्यान वेलकम करपाचें लोकांक तुमी कितें करता. हांगासर एटलिस्ट एक पार्किंगेक तरी बरें करा. कितें एक पर्यटक एक बस येयली, ट्युरिस्ट बस येयली, हांगासर रावली, खंय तर मुतू वतला ती. ह्या खंय देंवन कशें वचप हांगा पळय ही परिस्थिती पळय कशी जाली ती. देंवन कशें वचप. आज आमी म्हणटा डबल इंजीन सरकार. ह्या बाउंड्रीचेरच तर ह्या वेलकम करपाक तर लोकांक तर तुमच्यांनी कांय डेव्हलपमेंट करपाक जायना, कसली उदरगत करतले. हो म्हाजो प्रश्न खास करून PWD जो मिनिस्टर आसा ताणें हाजेर लक्ष घालचें आनी ताबडतोब हांगा एक्शन घेवचें आनी हे फोंड खास करून हे फोंड आसा पुरून काडचें आनी हिंगा डांबोर घालून एक बरो एक वेलकम करपाक लोकांक बरो प्लॅटफॉर्म करचो. खुबशा कर्नाटका आनी बाकीच्या देवळांत जर तूं वतलो जाल्यार देवळान एंट्री करता तेन्ना भायर उदक उरता की तूं पांय धुवन देवळां वचपाचें, कारण पवित्र जावन वचपाचें. आमी आसात गोवा टू कर्नाटका ह्या गेटीचेर पोळे म्हणटा ती, आनी हांगच्यान गोंयची बाउंड्री सोंपता. हांगा काणकोण पुलीस स्टेशन लागता आनी काणकोण पुलीस स्टेशनाचे PI हरीश रावत देसाय आसात ते बरे स्ट्रिक्ट आसात. आनी कर्नाटकाच्यान ज्यो गोंयान गाडी येतात त्यो चेक केले शिवाय ते भितर घेनात. सगळे डॉक्युमेंट चेक करतात, बाकी सगळे चेक करून गाडी गोंयान घेतात. आनी तांणी तशी ऑर्डर बी दिल्ली आसा इलिगली किंवा खंयच्याच एक्टिविटीज आपूण खपोवन घेवचो ना म्हूण. पूण जेन्ना सरकारान हांगा वेलकम टू गोवा मारला आनी जेन्ना गोंयान भितर येतलो तेन्ना तुमी परिस्थिती पळोवपाक शकतात. पुलीस जेन्ना गाडी चेक करपाक गाडी थांबय म्हणटलो तेन्ना हांगा सायडीक गाडी घेवची पडटा. रस्त्या पसून 2 फूट डीप आसा, तुमी पळोवपाक शकतात. म्हजे पांय कितले बुडल्या ते. हाजे वयल्यान हांगा स्विमींग पूल आसा काय कितें, काय हांगा पांय धुवन वेलकम टू गोवा करपाचें असो लोक प्रश्न करतात. फाटल्या दिसांनी PWDन हांगा फातर मांडून माती घाली आनी ब्युटिफिकेशन करता म्हूण रिपोर्टरां हाडून व्हडलो गाजा वजा केलो. काही आमदार काही मंत्री हांगा येवन गेले, पूण ताजे नंतर कांयच एक्शन घेतली गेली ना. आनी हांगा परिस्थिती इतली बिकट आसा. वेलकम टू गोवा आसा तो बोर्ड नो कम टू गोवा असो करचो म्हणून लोकांनी मागणी केल्या. कारण वेलकम टू गोवा करतरी बरेच कितें तरी आसपाक जाय, पूण हांगा तशें ना. हांगा नो कम टू गोवा असो म्हूण बोर्ड मारचो म्हणून लोक मागतात. ना जाल्यार कॉन्सर्न ऑथॉरिटी आहा ताणें हांगा ताबडतोब रिपेर करचें आनी लोकांक राहत दिवची. कारण जेन्ना गोंयान येता तेन्ना हांगची परिस्थिती पळोवन मुखाल्लें गोंय कशें उरतलें हाची पिक्चर हांगाच पळोवपाक मेळटा. ताका लागून लोक आतां गोंयान येवपाक मातशे भिवपाक लागल्यात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकर पोळे.